Strong winds partially blew off the roof of the civil supply godown at Market Yard Kuddi Ponda, exposing weight and rise to damage. The roof was repaired just 5 years ago, raising concern over the construction quality. नमस्कार, आम्ही आसा सध्या कुट्टी सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंट आसा थंय आनी सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंट जे आसा हांगासर दोन गुदावां आसा सिव्हिल सप्लायाची. एका गुदावान तांदूळ स्टोर जाता आनी थंयच्यान तांदूळ परत भरून वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी वयता. जो फाटल्यान जो आमी गुदाव पळयता ह्या गुदावाच्या फाटलीं 5 वर्सां जालीं खंय वयल्या रुफिंगाचें काम जाल्लें आनी रोखडोच हो रुफिंग जो आसा फाटलें जे वारें येयल्लें जवळ जवळ म्हाका दिसता शेनवारा काय आयतारा कितें तरी त्या वाऱ्याचेर हे जे गुदावाची वयली जी शेड आसा ही शेड पुराय लोखणा सकट परतोन पडलेली आसा. म्हणजे कसल्या दर्जाचें हें लोखण वापरलां आसतलें त्या कॉन्ट्रॅक्टरान हें आमी पळोवपाक शकता. जेन्ना भितर कितें परिस्थिती जाल्या ही जेन्ना पळोवपा खातीर आमी जेन्ना हांगासर जे ऑफिसर आसा तांकां विचारलें की आमी भितर वचून कितें परिस्थिती आसा ही पळयतात तेन्ना ताणें आमकां सांगलें की ही जी चावी जी आसा ही त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आसा आनी कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा हो 4-5 दीस जाले हांगासर येयलोच ना. आनीक जर पावस पडत आसत जाल्यार ह्यो भिंती ज्यो आसा ह्यो पुराय फुगतल्यो आनी म्हाका दिसता हें गुदाव जें आसा हें कोसळोन पडटलें. तेज्यान पयलीं हेजेर वयर कितें तरी कापेत तरी हाडून घालची अशें जायते लोक मागता जेन्ना हांगासर येता तेन्ना. सो हेजेरूय इन्क्वायरी जावपाची तितलीच गरज आसा कारण 5 वर्सांनी शेड जी आसा ही रोखडीच परतोन पडटा. म्हणजे कसल्या दर्जाचें लोखण त्या कॉन्ट्रॅक्टरान वापरलां आसतलें हें आमी पळोवपाक शकता. कुट्टी साकून हांव दिनेश नायक इन गोवा.